आज बेसिकली 2 जाती जी आमची आशिल्ली आसा त्या संदर्भातली चर्चा डिस्कशन करून मांडणी त्यामुळे ताजे ह्या सगळ्या 2 दिसाच्या जो आमचो बिझनेस आसा ताजी चर्चा जाली. ताणें आपल्यो अनेकशे ज्यो क्वेरीज आशिल्ल्यो ताणें रेज केल्यो आनी त्यानंतर की रोखडेंच हांगा 1 म्हयन्या उपरांत बजेट सेशन येता की त्या दिसाक दोन त्या कालावधीत दीस वाडयता अशा तरेन मुख्यमंत्र्यान तांकां बाकीच्या आपूण कॅबिनेटाच्या मंत्र्यान बाकीच्यांनी डिस्कस करून आपूण वाडयतलो अशा तरेचेर तांकां विधान केल्लें आसा आनी ते म्हाका दिसता ते समाधान जावन गेल्ले आसा. पण बील जे ते समाधानी ना म्हणटात 2 दीस मेळटात 1 दीस मेळटा ह्या विशयात आता त्याची चर्चाही बसलेली आसा. म्हणजे साधी बिल आसा त्यामुळे ताचेर भरपूर चर्चा जाल्या आनी ताणें क्वेरीज रेज केल्ल्यो आनी त्या क्वेरीसा संदर्भात म्हाका दिसता की ज्यो कांय गोश्टी आसा जे सिंपल बिल आसले कारणान जे आसा की त्या संदर्भातली चर्चा डिस्कशन आता जालें आनी म्हाका दिसता कांय वेळाचेर ताणें सांगलें की विधानसभेक येवं दी समजा तसोच विरोध आसत तरी जाय जर बाबा गरज आसली जाल्यार ती पडून दिवया अशा तरेचे मुख्यमंत्र्यान सांगलें. सो तुमी आतां म्हणलें समाधानी आहा म्हणटा पूण ते सांगता की ते समाधान ना म्हणटात. चर्चा जाल्ली त्या हिशोबान आज जरी 2 दिसांचें आसलें फुडें सादारणचें सेशन जें आसा जे फुडें येणारें बजेट सेशन आसा ते एखाद्या वेळाचेर लेंथी येवंक शकता की अशा तरेचे रिक्वेस्ट ताणें रेज केल्लो आनी त्या संदर्भातली एक सकारात्मक दृश्टिकोनांतल्यान मुख्यमंत्र्यान तांकां दाखयल्लें आसा की मे बी 3 दिसांचें सेशन आसूंक शकता. प्रायव्हेट मेंबर हेजे कितले घेतले खूब जाणांनी मूव केले प्रायव्हेट एजंट आमी 4 घेवन 4 ते 5 रूल जे आसा न्ही ते 5 घेवन सगळ्यांनी कॅबिनेट डिसिजन घेता कितले दिसाचें कितें सेशन कितले दिसाचें आसचें ते कॅबिनेट सेशन कितले दिसांचें आसचें ते कॅबिनेट ठरयता आनी त्या दिसांची जो दीस ठरले आसा त्या दिसांचो एकंदर जो बिझनेस आसा तो कसो हँडल करचे ते म्हजें काम.